सर तुमचं नाव? पद्माकर अजित मळीक. पद्माकर बाबा, सद्याक लोकसभाचा प्रतिसाद बिचोले मतदारसंघात कसा आसा? लोकसभेक आतां आमचे लाटंबरशे पंचायतीन हांव सरपंच आसल्या कारणान आतां लोकांक सगळ्या आमच्या फूल पंचायतीन एज वेल एज बाकीचे जे नियरस्ट पंचायत आसा आमचे त्या पंचायतीकूय एप्रोच आसा. आनी आतां सद्याच्या सिच्युएशनान पळयत जाल्यार लोकसभेक जवळ जवळ बी जे पीची सायड आसा पळय ते फूल स्विंग आसा आनी मॅक्झिमम लोक बी जे पी सायडीनूच आसा. कमलाचे सायड कमळ हार्दिक आसा ना तशें तितले तांकां म्हणजे सामकेंच नेग्लेक्ट ना, पूण सादारण एक 10% किंवा एक 25% लोक आसा तेंच्या वांगडा. काँग्रेस कित्याक ओल्ड नॅशनलायज पार्टी आसल्या कारणान ओल्ड जे आसा ते थोडेशे लोक. आमदार तुमचो इंडिपेंडंट आसा, सो बीजेपी कशें? आमचो आमदार इंडिपेंडंट आसल्यार आयज आमदाराक मुख्यमंत्र्याच्या आनी प्रायम मिनिस्टराच्या निधीनसून खुबशे जवळ जवळ 800 कोट्यांचो प्रोजेक्ट आयज तेणी केल्लो आसा. फूल प्रत्येक पंचायतीन प्रत्येक घराक प्रत्येक वाड्याक अशें तो एप्रोच जाता. आनी सो मॅक्झिमम रोडाची कामां म्हणा किंवा आमचे TRAचे आसा, प्लस बिल्डींग सेक्शन आसा, वॉटर सप्लाय आसा, त्याच्या बरोबर RDA आसा जी सेंट्रल गव्हर्मेंट फंड्सांसून आसा कामां. ताका लागून सगळ्यो पंचायती ताका एप्रोच आसल्या कारणान तेचे कन्सर्न स्टाफ तितले एफर्ट घेता आनी प्रत्येक फायलीच्या फाटल्यान मुवमेंट करून तो प्रत्येक गोश्टीचेर परत अभ्यास करता. कन्सर्न इंजिनियराक मेळटा, कन्सर्न ऑफिसराक मेळटा, डायरेक्टराक मेळटा आनी सो ताका लागून फायली खुबशे मुवमेंट जाता. त्या बरोबर तेणी जॉबांचे खुबशे कित्याक मुख्यमंत्र्याचो ताका फूल सहकार्य आसा खुबशा प्रोजेक्टाक. बाकीच्या तेणी इनडायरेक्टली BJPक सपोर्ट दिला, पूण एक्स ZPचो आसा पळय संजय शेटये तेणी BJPन प्रवेश केला आनी तो फूल फ्लॅश BJP वांगडा आसता. रिलेशन तेंचे घरा भावाचे जरी असले जाल्यार पॉलिटिकल लेवलाचेर ह्यो इंडिपेंडंट आसान सुद्दां फूल फ्लॅश हेचो सपोर्ट BJPक आसा. आनी त्याच्या बरोबर BJP पार्टीनूय बी हेका फूल सपोर्ट करून डेव्हलपमेंट एज वेल एज जॉब किंवा आतां आमचे लाटंबरचे इंडस्ट्रियल इस्टेट हेचें काम मॅक्झिमम प्रायोरिटी बेजाचेर कंप्लीट जाल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता हार्डली 1-2 वर्सां भितून आमचे इंडस्ट्रियल इस्टेट चालू जातली लाटंबरचेची. तुजें नाव? निलेश गांवकर, अडवलपाल. निलेश बाबा, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा, सो बिचोले मतदारसंघात कशें आसा? बिचोले फूल BJPच्याच वारें आसा. कारण कितें आसा? कारण आमचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये याचे काम जे गेले 2 वर्सां जाल्लेले आसा डेव्हलपमेंट. आमी आमचे पंचायत क्षेत्र येता अडवलपाल ग्रामपंचायत, हांगासर जायते जे फाटल्या 20 वर्सांक जे काम जावन आसले ते ह्या 2 वर्सांक दोतोरान करून दाखयलेले आसा. ते सरकारान असल्या कारणान BJPच्या गव्हर्मेंटा थ्रू ते काम जाता. ओके, हिंगा RG आनी काँग्रेसाचो आवाज आसा, कितें आसा? ना, तेंचे हांगा काम ना. सो फकत BJP हा तरी? BJP हांगा आसा. जे डेव्हलपमेंट आमच्या गांवांत जाला ह्या 2 वर्सांक, पंचायत ग्रावंडाचें काम चालू जालां. मागीर हांगासर स्मशान भुमी जातली, ती स्मशान भुमी ऑलरेडी कंप्लीट जावन हँड ओवर केल्लेली आसा. तशेंच रस्ते, इलेक्ट्रिसिटी हांची जायती नवी कामां जाली आनी आमचें व्हडलें काम जालां जे आमचे शांतादुर्गा देवस्थान मंडपाचे सभा मंडपाचें काम खासदार निधीतून जाता श्रीपाद भाऊच्या अंडर. ताका लागून आमचो फूल सपोर्ट हो श्रीपाद भाऊकच आसतलो. आनी आमी दोतोरा फाटल्यानच आसा, आमचो आमदार चंद्रकांत शेटये. ओके, फुडें कितें करचें आनी खासदारान तुमच्या मतदारसंघात? खासदारान एक्चुली फाटल्या जितले तिचे फर्स्ट टर्म जाल्या व्हडलें आमचें काम जावन आसलें आमच्या पंचायत क्षेत्रांत. हें तेंचें पयलेंच काम आनी ह्या कामाक लागून आमचो फूल तांकां सपोर्ट आसा. तशेंच तेंच्या ह्या फुडल्या येणाऱ्या काळान तेंच्या थ्रू आमच्या गांवांत जावं आमच्या पंचायत क्षेत्रांत आमच्या मतदारसंघात काम जावचें अशें जे आणखी डेव्हलपमेंटाची कामां जावचें अशें आमी तेंच्या कडेन मागता. बाब, तुजें नाव कितें? रोहन शिरोडकर. रोहन बाब, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा, सो बिचोले मतदारसंघात कसो आसा? आमचे बिचोले मतदारसंघान सध्या आमचो जो आमदार आसा डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हेजें काम बऱ्या प्रकारे म्हणजे बेस्ट प्रकारे चालू आसा. सध्या म्हाका दिसता असो आमदार आमकां खंयच केन्नाच पयलीं मेळोंक ना. तो सकाळी जो हांगा बिचोले येता तो सांज मेरेन बिचोले आसता. तेणी हांगासर जे बिचोलेन डेव्हलपमेंटाची कामां केल्या ताका पळोवनूच म्हाका दिसता बिचोलच्या लोकांचो कौल आसा तो श्रीपाद भाऊच्या फाटल्यान आनी BJPच्या फाटल्यान रावतलो. एक वैशिश्ट्य सांगचें म्हटल्यार आमच्या दोतोराचें अशें की आमचो डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आसा हेणी खुबशी आमची डेव्हलपमेंटाची कामां जी 21 वर्सां पेंडींग आसली बिचोलेन
ती तेणी वाटेक लायली. मेन म्हणटा ते आमचे भुरग्यांचे जॉबाचे जे प्रश्न आसले, मोर दॅन म्हाका दिसता 200 भुरग्यांच्या वयर हांगासर गव्हर्मेंट जॉब आनी हेर प्रायवेट सर्विश्यो दोतोरान आयज मेरेन दिल्ले आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणूं येता, नाल्यार आमठाण्याचो डॅमाचो प्रोजेक्ट म्हणूं येता, तसोच हांगासर बिचोलेन सगळे रस्ते म्हणूं येता. जो इतके वर्सां आमचो प्रश्न उरलेलो तो बिचोलेचो बस स्टँड म्हणून आसा. तितून डेफिनेटली तुमकां लोकसभाक हेल्प जातले म्हणजे लोकसभाक डेफिनेटली हेल्प जातलो आनी आमचो सुद्दां जो तेंको आसा तो दोतोरा वांगडा BJPक आनी तशेंच सगळ्या बिचोलच्या लोकांचो जो तेंको आसा तो आमदार आमचो डॉक्टर चंद्रकांत शेटये तो आनी BJPच्या फाटल्यान ह्या लोकसभा इलेक्शनाक तशेंच फुडें सुद्दां आसतलो. काँग्रेसाक आनी आरजीक कितें आसा हिंगा ह्या हाजेर? मागीर काँग्रेसाक आनी आरजीक ह्या फावट तशें व्हडलोसो नेट असो बिचोलेन दिसना. म्हाका दिसता दोनूय कॅन्डिडेट बिचोलेन आयज मेरेन काय पावोंक ना. सद्या BJPचेंच काम नेटान चालू आसा. म्हणजे डोर टू डोर कॅम्पेन सुद्दां घेवन गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमचो डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आसा. मॅडम तुमचें नांव कितें? हांव नीता संजय नायक. ओके मॅडम, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा, सो बिचोले मतदारसंघान कशें आसा? बिचोले मतदारसंघान BJPचोच आवाज आहा. पूण तुमचो आमदार हिंगा इंडिपेंडंट आमदार इंडिपेंडंट आहा पण त्याचो सपोर्ट BJPकूच आहा. कित्याक BJP सध्या त्याचो विकास बरो चल्ला BJPचो चारूय वाटेन. म्हणजे इकॉनॉमिकल पळोवंक गेल्यार, सोशियल पळोवंक गेल्यार चारूय वाटेन विकास चल्ला. आमच्या बायलांकूय तेणी खूब वयर काडला. सो आमदाराची म्हणून आमदाराची कामां आसा ती बरी चल्ला हांगा आनी तेचो BJPकूच तेंको आसा न्हू. सो आमी सदांच आमदार वांगडा आसतली, BJP वांगडा आसतली. ओके, दुसरें म्हणटा तें आतां काँग्रेस आनी आरजीचा कॅन्डिडेट आसा, हिंगा आवाज कितें आसा? ना तितले ना. ओके अजून आमच्या मेरेन पासून तर कोण पावोंक ना. ओके, आनी एक खबर म्हणटा पळय ती खासदार कोणी जिखून येवन फाल्यां ताणें कितें करचें तुमच्या मतदारसंघा खातीर? ते डेव्हलपमेंट म्हटल्या बरोबर ते आमचे बाकीचो विकास आहा त्या बरोबर भुरग्यांची जी कामां आसा ती तेणी करची आमदाराक धरून. हो माझे नाव नारायण साळगावकर. बाब, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा, सो बिचोले मतदारसंघान कशें आसा लोकसभाचें? बिचोले मतदारसंघान लोकसभाचे एकदम बरें आसा. कारण श्रीपाद भाऊक बरें पॉझिटिव्ह आसा. कारण आमचो जो MLA आसा पळय तो फुल स्विंग त्याच्या खातीर काम करता आनी श्रीपाद भाऊन जी काम केली आहा पळय तेजे कामाची पोचपावती नक्कीच लोक ताका दितले. लोक थोडे म्हणटात की पण डेव्हलपमेंटा बाबतीत खंयच श्रीपाद भाऊ कमी आसा अशें दिसना. प्रत्येक गांवान आनी प्रत्येक विलेजीन, प्रत्येक म्हणजे सिटींतल्या प्रत्येक हितून तेणी आपलो एक ना एक तरी प्रोजेक्ट केल्लो आसा. सर्विसी बाबतीत म्हण मोपा एअरपोर्टार म्हण आनी मागीर थोडे हितून आयुश्यान थोड्याशे लायलेले आसा त्या बद्दल काय येना. पण डेव्हलपमेंट इट्स ओके, बरो आसा. आनी हिंगा डेव्हलपमेंट बाबतीत म्हणत जाल्यार आमदाराचें काम कशें आसा? आमदाराचें काम सांगपाचें हितूनच ना की ज्या फाटल्या 25 वर्सांक जे जावंक ना ते 1.5 वर्सान तेणी करून दाखयल्लें आसा. जे 25 वर्सांक जावंक ना पळय 1.5 वर्सान तेणी करून दाखयल्लें आसा. 1.5 वर्सान करप म्हणल्यार तुमकां खबर आसा कितल्या तेच्या कामाची कितें गती कशी आसतली. आतां लोकसभा म्हणत जाल्यार काँग्रेसाक आनी आरजी कितें आसा? काय तशें काय ना. माझे नाव प्रदीप शांताराम रेवडकर. ओके, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा, सो ह्या सायडीन बिचोले मतदारसंघान कशें आसा? बिचोले मतदारसंघान पयल्या 40 मतदारसंघांसून जो आमचो बिचोले मतदारसंघ आहा हितून आमचे जे बिचोलचे आमदार आहा माननीय डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हे लोकसभा इलेक्शन अशें जी फुडली जी तयारी आहा विधानसभेची त्या प्रमाणे आमचे घरोघरी प्रचार चालू आसा. आमी विलेजीन प्रत्येक घराघरांनी लोकां पर्यंत पावता आनी लोकांचो असो प्रतिसाद आहा की डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये हे जरी सरकारान अपक्ष आमदार असले तरी ते सरकारान पूर्ण सहकार्य त्यांच्या सरकाराचे तांकां. म्हणून आमचें कर्तव्य आहा तितकी हांव जिल्हा पंचायत सदस्य ह्या नात्यान सांगता की जशें आमकां सरकाराचें सहकार्य आहा तशेंच आमी सरकाराक सहकार्य करपाक जाय. आमकां दिसता की आमचो श्रीपाद भाऊ जो लोकसभेचो उमेदवार आहा तांकां आमी आमच्या बिचोले मतदारसंघान चडांत चड तांकां आघाडी मेळोवन दिवपाचें आमी कार्य करतले. ओके, हिंगा आरजी आनी काँग्रेसाचो कितें आवाज आहा? म्हाका तरी कांय त्यांचो आवाज ना. आरजीचे तर खंयच आमी तर खंय भोंवल्ले तेंचे कार्यकर्ते पळोवंक ना. पूण काँग्रेसचो तर लिपूच आवाजूच ना. ओके, फुडल्या 5 वर्सांक खासदार कोणी येयला तेणें कितें करचें तुमच्या खातीर? आमी आमचे खासदार आहा ते आमचे श्रीपाद भाऊ ह्या पयलीं ते 5 टायम तेंच्यांनी काम केल्लें आसा आमच्या उत्तर गोंय मतदारसंघात. आतांय बी तेंचे कडसून आमची अपेक्षा की चडांत चड आमचे फूल गोंयचो तेंचे उत्तरेन तेंच्यांनी विकास करचो अशी आमचे कडेन तेंची अपेक्षा. बरोबर, सद्याक लोकसभा इलेक्शन आसा, सो हिंगा आवाज कसो आसा? हिंगा आवाज सध्या आमचो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आहा पळय डॉक्टर शेटये चडसो तो खंय आहा पळय तेज्या बरोबर लोक आसा.
कळ्ळें. सो सद्याक पण आता 3 कॅन्डिडेट आसा. हय. सो खंयच्या सायडीच्यान? ना दोतोर खंयचे सायडीक आसा पळय तेज्या बरोबर लोक आसा. अशें कित्याक? अशें कित्याक म्हणजे हांगा जे डेव्हलपमेंट जाला पळय आनी जे कितें जाता डेव्हलपमेंट ते डॉक्टर शेटयेचे हेज्या खातीर जाता. कळ्ळें. सो तेज्या खातीर लोक तो डेव्हलपमेंट करतात आनी लोकांचें काम करता म्हणून लोक तेज्या बरोबर आसा. सो तो इंडिपेंडंट. सो कोणाक सांगता तेच्या बाबतींत? हय हय हय. दोतोर शेटये कोणाक सांगतलो पळय तेज्या बरोबर आमी सगळे आसतले. मनोहर वासू घाडी. मनोहर बाब, सद्याक लोकसभाचा आवाज आसा. सो ह्या मतदारसंघात कशा आवाज आसा? ह्या मतदारसंघात जास्त BJP आहा. हय. आणि आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी यांनी इतकी फिल्डिंग लायल्या की तेणी जो हांगा विकास केला 2 वर्सांनी जो विकास केलो लोक त्याच्या पासून सारके भुरगे बी आमचे एकदम इतले वावुरतात की आणि सोंसपाचें ना. तेंच्यांनी 2 वर्सांनी इतको विकास म्हणजे जॉबाक भुरग्यांक लायले, प्रायवेट सेक्टरान कामाक लायले डॉक्टर चंद्रकांत शेट्यान लायले एकम. आणि इतलें एका आतां आमचो तोणा फुलो रोड 6 टू कासारपाल तोय केलो. आमचो म्हाज्या वाड्याचो एकम खैड वाडा 25 वर्सां रस्तो जावन वतलो तोय केलो. सो तुमचो आमदार आहा थिंगा लोकसभाक तुमी आसतले? हय, आमचो आमदार आहा थंय आमी आसतले. खासदाराचें काम आसा हिंगा कितें? खासदाराचें आमचो एक कमिटी हॉल केला कासारपाली. सो फुडें खासदार कोणी जिखून येयलो ताणें कितें करचें तुमच्या खातीर? आमच्या खातीर म्हणजे कितें जाणा आतां थोडेशे लोक म्हणटात की सर्वीस. हय, लोक आतां कितेंय उडयतात की श्रीपाद भावून वचोन कोंकण रेल्वेच्यो सावंतवाड वचोन ऑर्डरी वाटल्यो, महाराष्ट्र आयुष हॉस्पिटलान सगळे वयले भरले. म्हजें नांव श्याम शिरोडकर. ओके. श्यामबाब, सद्याक लोकसभाचो आवाज बिचोलेन कसो आसा? पूर्ण भारतभर लोकसभा निवडणुकीचे प्रचार चालू आसा आनी त्या निमतान मोदी सरकार येवपाक जाय म्हणून भाजपाची संकल्पना जी आहा ती 400 पार. त्या खातीर अख्खे गोंयभर निवडणुकाचो प्रचार मोठ्या जोरान चालू आसा. आनी खास करून उत्तर गोंयान 40 मतदारसंघात उत्तर गोंयान जी लोकसभा निवडणूक आहा प्रचार जो चालू आहा त्या मतदारसंघा पैकी डिवचल मतदारसंघ आसा. आनी ह्या डिवचल मतदारसंघान डॉक्टर चंद्रकांत शेटये अपक्ष आमदार यांच्या नेतृत्वा खाली पूर्ण डिवचल मतदारसंघभर 2 ग्रूप जे आसा ते निवडणुकीचो प्रचार चालू आसा. म्युनिसिपालिटी एरियेन डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आणि विलेज पंचायतीन तांचे भाव धाकटे भाव संजय शेट्टी यांच्या नेतृत्वा खाली जोरान नेटान प्रचार चालू आसा. म्हाका एक सांगपाक दिसता गेली 10 वर्सां हांव दोतोर शेटये बरोबर आसा आनी आज डिवचल मतदारसंघाचो जी परिस्थिती आहा किंवा जे वातावरण जें आहा तें दोतोर चंद्रकांत शेटये खातीर आसा. बाब, तुजें नांव कितें? माझं नाव विशाल विठ्ठल परब. ओके. विशाल बाब, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा. सो बिचोले मतदारसंघात लोकसभाचो कसो आवाज आसा? सगळ्यांक खबर आसतलीच आज म्हणजे आज कितें चल्लें तें BJP आनी नॉर्थ गोवान. तरी पण म्हाका दिसता बिचोलेन एक आमी 90 to 95% BJP आहा. म्हणजे एक मेन कारण हांव तुमकां सांगूंक शकता की एक आमचो आज लोकल MLA डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये आज हांव सांगातलो आमी जे भायले उलोवपाचें ना की आमकां सावथूय नाका आनी खंय म्हापसाय नाका आनी कितें नाका. आमी आज उलयता आमचे गांवांतले. हांव एक पयलीं आयज म्हणजे काल 2022 हांव एक इलेक्टेड एज अ पंच. आमी खंय पयलीं पळयल्ले एक दुसरो पॉलिटिशियन दुसरे लिडर, पण आयज आमी दोतोराची लिडरशीप पळयता. म्हणजे आज 2 वर्सां आमी पळयता आज आमच्या गांवांत कितें जाता, आज डेव्हलपमेंट कितें आहा तें. आनी हे सगळें कारण म्हणजे एक दोतोर. आज दोतोरान पाठिंबो दिल्या कारणान आज BJPक आमच्या गांवांत तरी आमी सांगता एक 90% आहा. आनी सगळे इंडिविज्युअल एकान एक भुरगो म्हणटात तो तरणाटो आज दोतोराच्या म्हणजे एक लिडर आहा म्हणून ते सगळे आयकता आनी तेंचें कामूय पळयलें डेव्हलपमेंट. दोतोराचें डेव्हलपमेंट आनी दोतोरांची लोकांचे कामां इंडिविज्युअल कामां तशीच सांगूंक शकता की दोतोर हे हेतून कामान इंडिविज्युअल भितर भाग घेता आनी तो एक सगळ्या लोकलांक सपोर्ट करता. आतां तहेत हांव सांगता एक हिंगा लोकसभाचें वातावरण कशें आसा? लोकसभा आमी तूं सांगता न्हू दोतोराक लागून एक 90% 90 to 5% आमी BJP. फक्त एक दोतोराक लागून म्हणटा आमी चडशे. दोतोर आहा थिंगा तुमी आसतले? ऑफकोर्स दोतोर आहा थंय आमी.
ओके आनी खासदाराच्या हितूंतल्यान म्हाका बिचोले मतदारसंघात कितें जावचें तुमकां दिसता? खासदारान आतां आमचे आतां लोक म्हणटा खासदारान हें करूं ना तें करूं ना, पण आमी ताका एक रिक्वेस्ट करता, खासदार होच म्हणजे इंडिया लोकां कडेन पावचो ना, तेजें काम कितें? आतां सपोज आतां BJPचे खासदार सांगता तेजे परत तेजे ते MLA आहा, परत कोण तेंची पंचायत आहा, त्या थ्रू खासदारा कडेन येवपाचें. तशेंच आमी एक आमचे जे आतां बेसीक नीड आहा, आमी जर आमचे एक रिक्वायरमेंट आहा ते आमी आमच्या MLAक सांगूंक शकता, बाबा खासदारान आमकां हे कितें करपाक जाय, खासदारान असले प्रोजेक्ट हाडपाक जाय, खासदारा कडेन आमकां अशी हेल्प जाय. आमचे कडेन आमी एक मिटींग अरेंज केल्ली आहा खासदारा कडेन. आमी सांगलें खासदाराक आमचे प्रॉब्लम आमचो, बाबा आमकां एक तुज्या फंडांतल्यान MP फंडांतल्यान आमकां एक 2 गांवांत तरी आमचे हॉल जाय,